मोगाळ भाव भयणीनो, 1544 वर्सां एक तारू मालाका शारांत वचूंक भायर सरता. दोरयांत आसतना हें तारू वादळ मोळाक वो तुफानाक सांपडटा. दोर्या उचांबळ जाल्लो ह्या तारवाक मेळटा. तेन्ना ह्या तारवाचेर आसलेलो एक यादनीक आपल्या हातांत खुरीस घेवन दोर्याक दाखयता. तो ताचो खुरीस दोर्यांत पडटा आनी तेन्ना दोर्या उचांबळ दोर्या शांत जाता. वादळ मोळ जातालें तें तोंड जाता, शांत जाता. पूण हें करतना तो आपलो हुरीस उदकांत सांडटा. देगेर हें तारू पावतोच आनी तो यादनीक देगेर वेतोच तो निराशी जाता, कित्याक आपलो खुरीस ताणें दोर्यांत सांडलो. पूण त्या फाटल्यान कितें घडटा तें अदीक म्हत्वाचें. दोर्यांतल्यान एक कुली ताचो हो खुरीस घेवन यादनिकाक हाडूंक दिता. हो यादनीक आमचो गोंयचो सायब बागयोंत फ्रांसीस शावेर व्हरतोता. बागयोंत फ्रांसीस शावेर ह्या कुल्लेचेर आशिर्वाद घालता. आयज तरी आमी गुगल करून पळयलें, क्रुसिफिक्स क्रॅब ओ कारिब्दीस फेरियातूस आमकां एक कुल्ली दिसती पडटली आनी एक कुल्लेचेर आसलो खुरीसूय दिसती पडटलो. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूची बरी खबर पुरगोटूंक बागयोंत फ्रांसीस शावेर ताच्या हातांतूच पळयल्यार तुमकां हो खुरीस दिश्टी पडटलो. खुर्साचेर आसलेल्या जेजू परी ताणें आपलें जिवीत मांडलें आनी ह्याच जेजूची बरी खबर शिंपडावंक देसा देसांनी तो गेलोय आनी शांतीचो दूत तो जालो. आयज राग द्वेश जळटा थंय शांतीची हातयारां आमी हो विशय नियाळ करतना आयचीं दोनूय वाचपां आमकां असलो संदेश दितात. तो चिंतन आयकुया. पयल्या वाचपांत लोकगंतीच्या पुस्तकांत इस्रायल पोरजा देवाचेर तिडटा. कित्याक लागून? देवान तांकां इतलें बरें फावो केल्लें, इजिप्तांतली तांकां सुटका फावो केल्ली, तांकां जेवण दिल्लें, तरी आसतना आपणा लागीं कितें आसा तें विसरून आपणा लागीं कितें ना ताचेर अदीक लक्ष दिवन इस्रायल पोरजा देवाचेर शिणटा आनी ह्या अनउपकारीपणाक लागून तांचेर मरण येता. पूण देव मोगाळ, काकुत्सार, दयाळ, तो राग घेवन रावना आनी उरफाटें मोइसेसाक सांगता, पितूळचो एक सोरोप उबार, एका खांब्यार उबार आनी ह्या सोरपाचेर जीं कोण नदर घालतलीं तांकां जिवीत मेळटलें. आनी खऱ्यांनीच उत्सांबळे आसलेली थंय शांती परतून येता. आनी हें मुख्य प्रमाणांत आयच्या शुभ वर्तमानांत हो नवे खरारांत आमी पळयता. जुवांवाचें शुभ वर्तमान 3रो आवेसवोर 16वी ती 17वी ओळ. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपूंक दिलो. संवसाराचेर कास्तीचें फर्मण मारूंक न्हय, पूण संवसाराक तारण जोडूंक घेवंक. आनी हेंच करून शांती भरगोटूंक जेजू संवसारांत येता. शांतीचो कुंवर तो जाता. खुर्साचेर आपलो प्राण तो सोडटा. खुरीस लोजेची कुणां आसलेली. खुर्सा वरवीं हो खुर्साचेर चोरांक किरमीदोरांक किळायताले. पूण जेजू जेन्ना ह्या खुर्साचेर मरता तेन्ना होच खुरीस आमकां सगल्यांक क्रिस्तांवांक एक मोगाची, बोगसण्याची, जैताची आनी शांतीचे कुणेंत बदलून आज आमकां मेळटा. मोगाळ भाव भयणीनो, होच खुरीस घेवन बागयोंत फ्रांसीस शावेर देसा देसांनी गेलोय आनी हेंच शुभ वर्तमानाचो तो परगोटणार जालो. शांतीचो दूत तो जालो. आयज ताच्या 4थ्या नोवेलांत आमी वांटो घेतात तेन्ना आमकां कसलो जिविताचो संदेश घेवया काय? खुर्साक 2 बाजू आसात, उबी बाजू आनी आडवी बाजू. ह्याच दोनूय बाजूंचेर लक्ष दिवन आमकां 2 संदेश घेवया. आयचो पयलो संदेश आमकां उबी बाजू आमचो संबोंद देवा सोबें कुणायता आनी होच संबोंद आयज हांव म्हणटलो शांतीचो जावं दी. देवान आमकां सोबार देण्यांनी भरल्यांत आमी नवी इस्रायल पोरजा जावंक गरजेचें. आनी नवी इस्रायल पोरजा म्हणजे कितें? देवाक सदांच उपकारी रावंक. आमचे लागीं कितें ना ताचेर लक्ष दिवंक न्हय, पूण आमचे लागीं कितें आसा ताचेर अदीक म्हत्व दिवन. राग द्वेश केन्ना संवसारांत भितर सोदता? जेन्ना आमी संवसारी वस्तूंक पयलो दर्जो दितात तेन्ना. ताका लागून
आयज आमची दिशा बदलूंक गरज आनी दिशा पयलो वयलो जागो दुनिया देवाक दिवंक भोव म्हत्वाचें भोव गरजेचें जेन्ना आमी देवाक पयलो तो जागो दिता तेन्नाच आमच्याच जिवितांत एके भाशेन आमी शांती अणभवतली आमच्या जिवितांत राग द्वेष आसा तो पयस जावन शांतीची हातयारां आमी आसा म्हूण आमकां उगडास जातलें आनी जेन्ना आमी आमचेच भितर ही शांती आमी अणभवतले तेन्नाच दुसरी बाजू सुरू जाता दुसरी बाजू आमचो संबोध आमच्या पेल्या सोवे आमचे भितर शांती आसा तेन्नाच दुसऱ्यांक हांव ही शांती वांटूंक दुसऱ्यांक शांतीचो प्रेरणा हो फुलेर जावंक हांव पावतलो मोगाळ भाव भयणो मिसाचे भेटेंत आमी एकामेकाक शांती दिता एकामेकाच्या तोंडाक पळोवंक एकामेकाक जेजूची शांती दिता आयज जेन्ना मीस सोंपतले आनी मीस जिवंक हांव संवसारांत वेतलो तेन्नाय हीच शांती थंय शिंपडावंक आमकां गरजेचें आनी हें आमी कशें करतले आयज आमी जाणा संवसाराक शांतीची गरज संवसारांत राग द्वेष वाडटा तेन्ना आमी कितें करतले काय संवसाराक घडये आमचे लागीं बदलूंक जावचो ना पूण आमचेच सोर भोंवतणी आमच्याच शेजाऱ्या सोवे आमच्याच इश्टा सोवे आमचेच फामिली सोवे जोरी तर आमी राग द्वेष पयसायता आमी नाटकाय पयसायता तेन्नाच शांतीची हातयारां आमी जावंक पावतलीं पयले सुवातेर आमचेच भितर देवाची शांती अणभव दुसरे सुवातेर खुर्साची दुसरी बाजू दुसऱ्यांक ही शांती परगटूंक आमी पावतले जेजू शांतीचो कुंवर ताच्या पावलांनी बागयोंत फ्रांसीस शावेर चल्लो आयच्या दिसा जेन्ना आमी खुर्साचेर नदर मारतले बागयोंत फ्रांसीस शावेरच्या हातांत आसलेल्या खुर्साचेर आमी नदर मारतले तेन्ना आमकांय असलोच उगडास जावं दी की आमी ही शांतीची हातयारां थोड्याच वेळान जेजू शांतीचो कुंवर ही आल्ताराचेर आपली कूड आनी रोगत घेवन हाजीर जातलो तेन्ना ताचोच आदार ताचेंच बळ मागुया आनी बागयोंत फ्रांसीस शावेराचे मुजतीन राग द्वेष चलतल्या संवसारांत आमी असलीं शांतीची हातयारां जावंक आमकां ताचीच कृपा आनी बळ मागुया